महानंद नायकान कोलवाळे जेलीत सध्या स्टाफा कडेन बरोच रेपो केला. आतां तो फर्लो घेवन सोशल रिकनेक्टाच्या नांवा खाला प्रेजांवांतल्यान मेकळीक सोदता. 1 आनी 2 दीस न्ही, 21 दीस. एकलो पाद्री ताका शुअरिटी रावंक तयारूय जाल्लो. खबर प्रुडंटा मेरेन पावली आनी प्रुडंट एक्सपोजे करता म्हूण तो पाद्री आनी प्रिजनाच्या स्टाफाक कुणकूण लागली. शुअरिटी रावंक तयार जाल्लो मोंतेगिरीचो कपेलाचो हो पाद्री ब्रायन पिंटो फाटीं सरिल्ल्यान महानंदाची फर्लोची वाट सद्या तरी बंद. 1994 ते 2008 मजगती 15 चलयांचे खुनाचे आरोप ताचेर आशिल्ले. तातले बरेचशे प्रवार करप पुलिसांक जमले ना. 4 केशींनी तो सापडलो. महानंदाचे फर्लो ऑर्डरीन कैद्यांक दिवपी सुटयेच्या प्रक्रियेतली उणीव मात एक्सपोज जाल्यात. महानंदाक मंजूर केल्ले 21 दिसांचे फर्लोचे डॉक्युमेंट प्रुडंटाच्या हाताक लागिल्ले. महानंदाची फामील आनी उत्तर गोंयचे एसपीकूय महानंद सुटिल्लो नाका. मागीर जाय नेमको कोणाक? एका सिरियल किलराक मेकळो सोडपाच्या निर्णयाचेर प्रुडंटान आयजी प्रिजन राजेंद्र मिरजकाराक गाठलो. तो सांगता तें हें. कोलवाळे जेल सुप्रिटेंडंटाच्या अध्यक्षतेखाला जेल समितीची शिफारस आनी शुअरिटी दिवंक तयार जाल्लो मोंतेगिरी कपेलाचो पाद्री ब्रायन पिंटोन लेखी आश्वासन दिल्या उपरांत खंय हो निर्णय जाल्लो. सुटयेच्या काळांत महानंद चर्चीत लोकांची सेवा करतलो म्हूण फादरान बरयिल्लें. Mahananda Naik is an prisoner. He apply for the furlough and accordingly this authority after all the formality I passed the order on 29 May 2018 for releasing 21 days as a furlough. Furlough is a is an leave 21 days. Mahanand Naik जेलींतल्यान भायर सरता म्हूण कळटनाच एके पिडीत बायलेन आयजी प्रिजनाक संपर्क करून महानंद भायर सरल्यार तिच्या जिवाक धोको आसा म्हूण कागाळ केल्ली. मात महानंदाक आतां तो आडावंक शकना. आपली स्वताचीच ऑर्द रद्द करपाचो अधिकार ताचे कडेन ना म्हूण आयजी प्रिजन आपली अडचण सांगतालो. इतले मजगती प्रुडंट हो प्रकार एक्सपोज करूंक सोदता म्हूण प्रिजनाचो स्टाफ आनी शुअरिटी रावंक सोदतल्या मोंतगिरीच्या पाद्र्याक कुणकूण लागली. फादर ब्रायन पिंटो उपरांत प्रुडंटा कडेन उलयलो तें अशें. ते पिडीत बायलेन महानंदा कडच्यान धोको आसा म्हूण कागाळ केल्ल्यान खंय ताणें महानंदाचे शुअरिटीचो बेत रद्द केलो. मेळटा ते म्हायती प्रमाण महानंदान प्रेजांवाच्या स्टाफा कडेन बरोच रेपो केला. आपूण सुदारला म्हणपाची इमेज खंय तो तयार करता. आतां महानंदाक सोशल रिकनेक्टाच्या नांवान मेकळो सोडूंक प्रेजांवाचे ऑफिसर तयार जाल्ले. मात जाका ताची फामिलीच आपणावंक तयार ना, थळावे पुलिसूय जाची जबाबदारी घेवंक तयार ना, अशा मनशाक सोडप कितलो सेफ हाचो विचारूय कोणें केलो ना. ही तकली प्रेजांवाच्या अधिकाऱ्यांची काय हाचे फाटल्यान आनीक कोण सुत्रां हालयता तें मात अजून स्पश्ट जाल्लें ना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.